आयच्या ह्या नोवेनाच्या 9व्या दिसा पवित्र मिसाच्या बलिदानाक जमलेल्या तुमकां सोमेस्तांक प्रत्येक जावं आयचो प्रधान सेवक मानदीक बाप जोसेफ मार्टिस हांकां मानाचो मोगाचो स्वागत. भरवसो आमकां निराशी करिना. हें उतार सांजुदाच्या जिणे पयनार उजवाडाचे कीन जावंक पावलें. अस्कत्यांचो सांडून घाल्ल्यांचो आनी निराधारांचो पात्रोण जावन नावाडलो. आपल्या मिसावान एक खरो मार्तीर जावन क्रिस्ताक ताणें साक्ष दिली. पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान बरोवन जेजूच्या गूण मोगान रंबून हर एक घडीत बरवशान फूड करून तो जियेलो. पवित्र पुस्तकाच्या सतांक आपल्या जिवाच्या रक्तान साक्ष दिली. कठीण कश्टांच्या सुवात्यांनी लिबिया, पर्सिया, मेसेपोटोमिया गांवांनी देवाचे उतर पंतावनामध्ये व्हडा उर्बेन परगट केलें. दगदवणी आनी अडचणे मदीं भरवसो सांडी नासता, कित्याकच दंडळ नासता, थका नासता, आपल्या शेवटान थीर रावून क्रिस्त शका 65 इसवेन भवट्याचो मार्तीर जावन आपलो जीव सोम्यांक भेटोवन दिलो. देवान विंचून काडलेली आमी सांजुदा सारकें देवाच्या उतराचेर पातयेनी दवरून देवाचे उतार बरवशाची वाट जावन स्विकार करया. देवाचे उतार आयकून ते परी जियेतात तीच म्हजी आवय आनी भाव म्हणल्या जेजू कडेन आमी देवाच्या उतराचो संबंद बांदून हाडूं, देवाच्या कुशेक कल्तिमान घालून जियेवं, आमचे जिवीत फळाबरीत करूंक जाय अशी कृपा सांजुदाच्या मजतीन ह्या मैसाच्या बलिदाना वेळी जोन घेवया. संतोषान उल्हासान भरून आम्ही आया या मंदिरात बापा सर्व तुका आमचे ओपून भेटयता वर्गा बलिदान. संतोषान उल्हासान भरून आम्ही आया या मंदिरात बापा मोगाळ भवन आनी भयणीनो,
सांजुदूत देवाच्या या वार्षिक परबेच्या समयार आयच्या दिसा या नोवेनाच्या 9व्या दिसा हांगासर जमलेल्या तुमकां सुमेस्तांक देव बरी सांज मागता आसतना आयच्या ह्या सगळ्या देवस्तुतीचो प्रधान सेवक जावन आमचे संगी आसा मनदी बाप जोसेफ मार्टीस देरेबैल पिरगजीचे विगार आमच्या जेप्पो सेमिनरीचे रेक्टर जावन 6 वर्सांची सेवा दिल्ले प्राध्यापक एक दोतोर म्हणयेत जायतो अनुभव जिवितांत आसले प्रस्तुत आमच्या मंगळूर DCच्या सेनेट सभा ह्या जागांची सेनेट सभाचे कार्यदर्शी जावन सेवा दिवन आसा मंगळूर DCंत जायतो वावर करचे ह्या जाग तांचे लागीं विसरलेल्या वेळार आयच्या ह्या सगळ्या देवस्तुतीचे प्रधान सेवक जावन ओपोवन आमचे संगी आसात ते देखून तांकां तुमच्या सुमेस्तांच्या तर्फे हांव मोगाचो येवकार मागतां. तशेंच आमचे संगी आसात आमच्या मंगळूर DCचे चान्सलर भोवमानादीक विक्टर जॉर्ज डिसोजा बाब बिस्पाच्या निवासान वस्तीगन आसचे तांकांय तुमच्या सुमेस्तांच्या तर्फेन हांव स्वागत म्हणटा. तशेंच आमच्या मंगळूर DCचे खाजनदार बाप जगदीश पिंटो आमचे संगी आसात पद तुमकांय मोगाचो स्वागत म्हणटा. तशेंच हांगासर आसलेल्या आमचे वाराड्याचे याजक तुमकांय सर्वांक मोगाचो स्वागत म्हणटा. मोगाच्यानो ह्या मिसाच्या बलिदानाची ते सवाय ह्या परी आसात अर्गां जावन मीस पेटयतात. लॉरेन डिसोजा पवित्र काळजा वाडो, सरिता मेल्विन मोनिस मुरविद्रे, रियोन आनी रोशन नजरेत बोळा, नेल्सन आनी शैला डिसोजा वेलंकणी वाडो. प्रत्येक तेसां बसोन मीस पेटयता मेबल सिक्वेरा नित्यधर वाडो, राहुल जाक सिक्वेरान ताची ऑटिझम पिडा गूण जावं आनी सुडाळ उलोवची कृपा ताका मेळचे खातीर. तशेंच गरजेवंत आनी पुलगोत्यांच्या आत्म्या बसोन मीस दितात. जुलियाना कोटिनो ल्हानपूल वाडो. ह्या सर तेसावां खातीर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी आमी मागता आसतना जे कितें तेसावां मागणी घेवन ह्या पवित्र थाळार आमी उबी आसां. आमची सकड मागणी तेसावां सांजुदूत देवाच्या मजतीन सुमयेच्या पांयांतळ आमी समर्पण करया. सुमयेची मजत कृपा आज आमी मागून घेवया. आज ह्या पवित्र थाळार प्रत्येक जाण आमी सकड ह्या पोंतळाच्या अभिवृद्धी खातीर उदार मनान दान दिवच्या सकड दानी खातीर विशेष जावन आमी मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्मेचे नावी आमच्या सुमये जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्मेचो एकवट तुमचे सोबे आसो. बाबा भयणीनो, प्रस्तावानंद आमी आयकलें हें वरस जुबलेवाचें वरस आनी बरोवसो हाचे विशयान नियाळ करूंक पवित्र सभेन आमकां आपणें दिलां. सांजूद बरोवशेचो आपोस्तल आनी आज आमी ह्या संजेच्या वेळार जमल्या देवाचें उतार नियाळ करूंक आनी देवाचें उतार जावन आसा आमच्या जिणयेच्या बरोवशाची वाट. जिणयेन सबारपणी कश्ट येतात, अनवरां येतात, पिडा येता, एकसुरपण येता आनी ह्या वेळार आमी खंय वेचें, कोणा लागीं धांवचें म्हणली चिंतना आमच्या मतींत येतात. देवाचें उतार आमकां वाट जावन आसा. देवाचें उतार आमकां धैर्य दिता. देवाचें उतार आमकां बळ दिता. देवाचें उतार आमकां भलायकी दिता. देवाचें उतार आमकां उजवाड दिता आनी सांगात दिता. सांजुदाच्या जिणयेंत देवाच्या उतराच्या प्रेरणान जियेल्लो तो आमकांय आपणे दिता. देवाचें उतार जावं दी आमच्या जिणयेची वाट. देखून देवाच्या उतराचो मोग तो वाचूंक, नियाळूंक, तो जियोंक अर्जाची कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमी सर पातकी देवाक आमी दुखयलां, उपादेश मोडल्यात, पेल्याक आमी दुखयलां, राग केला, मोसोर केला, लढाई केल्या, खबरो केल्यात. बोगसाणें मागया. नितळ काळजान आनी मनान हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमकां समी तयारी करया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान विचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसोत भगवंत सदांच संपार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं
विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सरपदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, दमदो सांजुता देवा वरवीं तुका वळखूंक तुवें आमकां फावो केली. ताच्या मागण्याच्या आदारान चड आनी चड मनशांक तुवें धाडलेल्या जेजू क्रिस्ताच्या बावार्थान मानून घेवंक तुका वळखूंक फावो कर. अशें आख्या प्रितमेचेर तुजी पवित्र सभा वाडत वचो. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससना. जेरेमिया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. सरस्वर अशेंच म्हणटा, बॅबिलोनाची 70 वर्सां सोंपल्या उपरांत मात्र हांव तुमची भेट करतलो आनी हांवें तुमकां दिल्ली बसवणी शात्ती पावयतलो आनी तुमकां ह्या जाग्यार हाडटलो. वय तुमचे पासत म्हज्या मनांत कसल्यो येवजण्यो आसात म्हण हांव खरेंच जाणा. तुमच्या हिता पासत न्हय तुमचे कास्ते पासत केल्ल्यो येवजण्यो, बरवशान भरलेल्यो पुढार तुमकां दिवचे खातीर केल्ल्यो येवजण्यो. तुमी म्हाका उलो मारतना
आनी म्हजे लागीं मागतना हांव तुमकां कान दितलो. तुमी म्हाका सोदतना हांव तुमकां मेळटलो. वय तुमच्या सगळ्या काळजान तुमी म्हाका सोदतना हांव तुमचे सवें आसलोलो तुमकां मेळटलो. उलयता तो सर्वेस्वर. हांव तुमची दशा बदलितलो आनी हांवें तुमकां शिंपलेली त्या सगळ्या देशांतली आनी सगळ्या राष्ट्रांतली आनी सगळ्या जाग्या वयली एकठांय करतलो. उलयता तो सर्वेस्वर. आनी ज्या जाग्यार हांवें तुमकां निर्वसनाक धाडलेली त्या जाग्यार हांव तुमकां परतून हाडटलो. देवाचें उतर हे. सांत पावलान रोमांकरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वचप. भावार्थान बळवंत आसलेल्या आमी भावार्थान अस्कत आसलेल्यांची अवगण सोंसून व्हरी जाय. हे विशयांत आमी स्वार्थी जावचे न्हय. हाचे बदलाक हर एकल्यान आपापल्या पेल्या विशीं चिंतून ताच्या बरेपणा खातीर आनी ताका भावार्थान वागोवचे खातीर वावरूंक उर्बे जाय. कित्याक क्रिस्तांनी आपल्याचेंच बरेपण सोदलें ना. बदलाक हेरांनी तुजी केल्ली ती निंदा म्हजे वयर पडली. ही पवित्र पुस्तकाची उतरां ताका लागू जालीं. पवित्र पुस्तकान बरोवन गेल्ल्यो संगती आमकां शिकोवन दिवचे खातीर बरोवन घाल्यात. तांणी दिल्ले सोंसणिकाये आनी उत्तेजना वरवीं आमी बरवसो धरचे खातीर तांतल्यो संगती बरयल्ल्यो. हे सोंसणिकायेचे आनी उत्तेजनाचे मूळ जावन आसलो देव तुमी जेजू क्रिस्ताचे देखी प्रमाणे जियेशें तुमकां एक मनाची करूं. हाचे वरवीं एकच काळजान आनी एकच ताळ्यान आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताच्या बापाक तुमी सुमेस्त वाकानूंक पावतेल्यात. देवाचें उतर हें. Hallelujah.
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या अशें आसता जेजू नाजरेताक आयलो थंय तो ल्हानवट जाल्लो आपल्या सवये प्रमाणे साबाताच्या दिसा तो सिनोगोगान भितर सरलो थंय तो पवित्र पुस्तक वाचूंक उबो रावतासे ताका इजाया प्रवादीच्या पुस्तकाचो खोळलो हाण दिलो ताणें तें सोडयतना अशें बरोवन आसलेलें ताका वाचूंक मेळ्ळें देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर प्रगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला बंदेत आसलेल्यांक सुडका खुरड्यांक दिश्ट दणसतल्यांक सवकासाय बसोवंक आनी सर्वेस्परान दयामया दाखोवचें वरस पासारूंक म्हणून ताणें म्हाका धाडला वाचून जातस पुस्तक खोवळण सिनोगोगाच्या पेद्या लागीं तांणी पाटी दिलो आनी तो बसलो देवाचे पुत्र हे वखणी तुका क्रिस्ता बाबा भयणीनो देवाचें उतर आमच्या जिणयेच्या बरवशाची वाट खंय घडे मादर तेरेजाच्या जिणयेन घडलेलें घडीत हांवें वाचलें ह्या संदर्भार म्हाका उडास येता एक दीस सांजेर खंय मादर तेरेजा आनी तिच्या कोवेन ताची सिस्टरां सांगाता आसतना एकली धाकटी सिस्टर मदरे लागीं आयली के आनी म्हणाली की मदर फाल्यां सकाळीं आमच्या लोकांक खावंक कांय ना साबार जाण आसले प्रायवंतू थोडीं भुरगीं आसात पूण फाल्यां सकाळीं तांकां खावंक कांय ना काले म्हणी कर कोणाक म्हणी व्हडल्या मनशाक फोन करे ताणें कांय म्हणी आण दिवचे खातीर मदर त्या धाकट्या सिस्टरीक म्हणाली की पुता वोस कोपेलान बोस आनी मागणें कर तिका धाकटे सिस्टरी चिंतले हिका समजोन आयसता म्हणून तशें न्ही मादर हांव मागतां पूण फाल्यां सकाळीं कांय ना ब्रेकफास्टाक कांय ना कितलेशे जाण प्रायवंत आसा ते पिडेसता थोडीं भुरगीं आहात फाल्यां सकाळींच तांकां कांय ना मादर म्हणाली की पुता तुवें सांगलें म्हाका समजलें पवित्र पुस्तकाचें उडास उतार उडास तर म्हणाले की जर तर उपच्या सुकण्यांक आनी तशेंच धरणीर फुलच्या फुलांक आनी तणांक जर तर आमचो देव पोसता आमच्या लोकांकी तो पोसतलो वोस कोपेला मुखार बोस पवित्र सक्रामेंता मुखार बोस आनी मागणें करे हांवें इल्ल्या वेळान येता म्हणाली की आनी ती गेली इल्ल्या वेळान आनी पवित्र सक्रामेंता मुखार रावून ती तिच्या जाग्यार बसून मागणें केलें रात काबार जावन सकाळीं 5-7 आसतना बागलार कोणेंगी ठोके मारचे तांकां आयकलें ही धाकटी सिस्टर उठोन धांवली पळयतना एकलो व्हडलो मनीस जायत्या बास्केटीन ब्रेड हाडून म्हणालो खंय हे ब्रेड तुमच्या कोवेंतान आशिल्ल्या भुरग्यांक आनी प्रायवंतांक हांवें हाडून आयलां दयेकन सिस्टर भितर दवर म्हणालो खंय देवाचें उतार बरवशाची वाट मादर तेरेजा हें सत समजल्ली तिची जिणी देवाच्या उतराचेर पातयेवन मनशाच्या ग्रेस्तकायेर न्ही मनशाच्या बुदवंतकायेर न्ही देवाच्या उतराचेर पातयेवन तिणें मांडून हाडलेली तर बरवसो म्हळ्यार कितें भाव भयणीनो हो शब्द ह्या वर्सा परतून परतून वेगवेगळ्या जाग्यार वेगवेगळ्या सुवातेर वेगवेगळ्या शर्मावांनी आमी आयकला बरवसो बरवसो तर बरवसो म्हळ्यार कितें
बरवसो म्हळ्यार देवा तें अखंड पातयेणी जे मनशाक असाध्य, थोड्या मनशाच्या गिन्याऱ्याक समजोंक असाध्य, ह्या थोड्या फावटी मनशाची परिस्थिती इतली भिरांकूळ आसा असाध्य म्हूण चिंतिल्ले संगती देवाक करूंक जातात, देवच करूंक शकता, ताका म्हणटा आमी बरवसो. बरवसो म्हळ्यार देव म्हाका सण घालिना. मनीस सण घालतात आमी पळयता, पूण देव म्हाका सण घालिना. ताच्या उतरान आनी ताच्या वेळार तो म्हाका पावता आनी खंडीत जावन तो पावतलो, ताका म्हणटात बरवसो. आनी हें सत्य आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें जेरेमिया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें. जेरेमिया प्रवादीक देवान एक बरवसो दिवंक ताच्या लोकांक धाडलेलो. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें इस्रायल लोक बंदडेन म्हणल्या बरी आसलो, तांच्या गांवान नातलो परकी गांवान म्हणल्या बरी आसलो, आनी थंयसर एकसरपण आसलें. आमचें म्हणलें कांय ना, आमचो म्हणलो कोणूच ना, आमकां कोण आदार म्हणली चिंतना तांकां आयिल्ली. देवानी आमकां सण घालागी, मनशांनी आमकां सण घालागी, तर आमची गत कितें, आमच्या भुरग्यांची गत कितें, आमच्या नातरांची गत कितें, आमी खंय वेचें, खंय धांवचें, खंय जेवचें, खंय रावचें, ही सवालां तांकां दोस्तलीं. आनी ह्या आईन वेळार जेरेमिया प्रवादी तांच्या मुखार येता आनी म्हणटा देवाचेर विश्वास दवरा, देवाचेर पातयेणी दवरा. आज आमचो दीस न्हय जावं पुरो, पूण खंडीत जावन फाल्यां आमचो दीस जातलो. आमचो देव आमकां सण घालचो ना, तुमकां सण घालचो ना, तुमच्या भुरग्यांक आनी नातरांक सण घालचो ना. आमच्या घरा, आमच्या गांवांक तो पावयतलो, आमच्या एकसरपणान तो सांगात दितलो. तो जावन आसा आमचो देव. असल्या देवा तें तुमी बरवसो सांडिनाकात म्हणून बरवशाची उतरां मात्र न्हय, बरवसाचो उजवाड आनी दिवो जेरेमिया त्या गांवच्या लोकांक पेटयता. लोक संतोसता, एका रितीचो संतोश जाता, एका रितीचें निर्भागपण तांचें तें आसलें पूण उरपा जिवी जाता. तांचें तें आसलें निरासपण परतून बरवशान भरता. आमचो देव आमच्या सांगाता आसा, तो आमकां सण घालिना. ही चिंतना तांचें तें घट जातात. चिंतना आसली कार्य रुपान तांचे जिणयेंत तें परिवर्तन जातात. भावा भयणीनो, कित्याक देवाचें उतार तांचे जिणयेची बरवशाची वाट जावन आसली. आनी हें सत्य आयच्या वांजेलांत जेजू आमकां दाखोवन दिता. जेजून शिकयल्लो ह्या प्रसंग केल्लो पयलो प्रसंग पब्लीक रितीन. जेजू ताच्या माय गांवांक आयलो आनी थंयसर सिनोगागा गेलो आनी थंयसर पवित्र पुस्तकाचो कवळो ताका दिल्ल्या वेळार ताका वाचूंक मेळिल्लें उतरां आमी आयकलीं. जेजू कित्याक आयिल्लो ह्या संवसाराक म्हणलें सत्य थंयसर आमी पळयलें. दंडसतल्यांक सुटका, एकसरपण येतल्यांक सांगात, कश्टांतल्यांक आनी अनवरांक आसल्ल्यांक देवाची कृपा आनी दया माया हें परगट करूंक हांव आयलां, सोमयान सांगलें. आनी ताचे उपरांत तो म्हणलो जें कितें हांवें सांगलां म्हज्या जिणयेंत हांव जारी करतलो. आनी खंडीत जावन सोमयान जारी केलां. सोमयाचें हरी एक उतार ताणें जिचे पब्लीक जिणयेंत दिल्लें हरी एक उतार बरवशाचें उतार जावन आसलें. भावा भयणीनो, मातेवचो वांजेल 8वो अध्याय खोडकारा विशयान थंयसर लिखलां. एकलो खोडकार आसलो. जेजूच्या वेळार खोडाची पिडा म्हळ्यार भिरांकूळ पिडा. त्या मनशा लागीं एकलो मनीस वचनातलो. त्या मनशाक गांवांत भायर उडयताले असलो मनीस आसलो. आनी जेजू म्हणालो त्या खोडकाराक पळोवन तूं बरो जातलोय. जेजूचें उतरां इतलीं बळादेगी. खोडकार जिणयेंत सकड आशा सोडलेलो, निराश जाल्लो. हांवें वाचचें कित्याक म्हूण चिंतलेलो. खोडकार एकच फावटी परत्यान जीव जालो, नवो मनीस जावन भायर आयलो. मातेवचो वांजेल अध्याय 9 आरिगाराची काणी आमी आयकला. जिवीत ह्या मनशाक उठोवंक नागानातलें. 4 जाण मनीस ताका उखोल नाडटात. त्या मनशाच्या जिणयेचो जिवोस पालवल्लो. ताणें चिंतलें हांवें वाचून प्रयोजन ना. ताच्या घरच्यांनी खंड जावन चिंतलें हो मनीस बेश्टो.
आनी ह्या वेळार ह्या मनशाक जेजू लागीं हाडटात आनी जेजू ताका आपडटा तूं बरो जा म्हणटा. भाव भयणीनो, खोडकारान आशा सोडलेली, ताच्या कुटुंबाच्या मनशांनी आशा सोडलेली जाल्यारय जेजू ताका बरो करता. बरवशाची उतरां मात्र न्ही जेजूची जिणी आनी करणे बरवशाची जावन आसली. मातेवचो वांजेल अध्याय 9. एक विधो स्त्री आसली. 12 वर्सां ती कश्टांतली. 1-2 वर्सां न्ही, 12 वर्सां. 12 वर्सां हांव धाकटेरा फाटल्यान तिणें दुडू घाल्लो. 12 वर्सां ती खंय धांवल्ली तिच्या पिडेक वखदां मेळच्या खातीर. 12 वर्सां कोणाचे पांय तिणें धरिल्ले आनी तिची बरवशाची उतरां म्हळ्या फकत हांव ताचें वस्तू रापडल्यारय पुरो, फकत ताचे वस्तू रापडल्यारय हांव बरी जातलीं. आनी तिणें वस्तू रापडलें आनी तक्षण म्हणल्या बरी ती बरी जाली. भाव भयणीनो, देवाचें उतार बरवशाची वाट, सताची वाट, भलायकेची वाट तिका जिंपावली आनी जेजू तिका भलायकी दिता. जेजू खंयसर गेलो थंयसर ताणें बरवशाची उतरां दिल्यान. भियेनाकात जेजून सांगलेलीं उतरां. समाधान तुमकां जेजून सांगलेलीं उरकां. आज तुका सुटका मेळ्ळ्या जेजून सांगलेलीं उतरां. भावा भयणीनो, खंयसर जेजू आसा, ताचें उतार आसा, थंयसर बरवसो आसा, थंयसर धैर आसा, थंयसर बळ आसा, थंयसर उजवाड आसा. हें सत्य आज आमी सगळ्यांनी मानून घेजे. चरित्रेच्या पानाक आमी या. देवाच्या उतराचेर बरवसो दोन जियेल्ले सबार जाण आसात. 1-2 नांवां हांवें सांगचीं जाल्यार नेल्सन मंडेला म्हणलो आसलो. सुमार 20 आनी 7 वर्सां ताका जैलान विचार केल्लो. 1-2 वर्सांनी 20 आनी 7 वर्सां जैलांत काळोखान म्हणल्या बरी तो भितर वणदी भितर जी येतलो. तो भायर आयल्या उपरांत कोणेंय ताका विचारलें, इश्टा 20 आनी 7 वर्सां जैलाच्या वणदी भितर तूं आसलोय जाल्यार तुज्या जिणयेंत तें जियोवचें. दुसरो कोण जाल्यार म्हणटालो हांव जुगात करून मरता, पूण हांवें जियेजे, हांव एक दीस भायर येतलो म्हणलें. सत्य धैर्य खंय धांवन मेळ्ळें. नेल्सन मंडेलो ताका जाप दिवन म्हणलो, म्हज्या जिणयेचें किर्तन हांवें गदाळे म्हणचें आसलें. किर्तन 20 आनी 7 आनी व्हड एक सोमी म्हजो उजवाड आनी म्हजो बरवसो, कोणाक हांव भियों. सोमी म्हजो उजवाड आनी म्हजो बरवसो, कोणाक हांव भियों. ही जावन आसलीं उतरां म्हजी सदां न्हीत. देवाचें उतार म्हाका धैर्य दिता, म्हाका बळ दिता, म्हाका बरवसो दिता. एक दीस न्ही जाल्यार एक दीस हांव भायर येतलो मात्र न्ही, भायर आयल्या उपरांत सत हांव शिकयतलो. हें देवाचें उतार म्हाका जावन आसलें बरवसो म्हणालो. महात्मा गांधी विशयांत आमी आयकलां. महात्मा गांधीक सावथ आफ्रिका गेल्ल्या वेळार उरल्या गेल्ल्या वेळार सबार जाणें ताका हिणसिलें, ताका लोटून समेत घाल्लें, ताका नांवां दिल्लीं. भारतांत आसतनाय ताका आमच्या सुडके खातीर वावुरतना सबार नमण्याचे अन्याय ताका मेळ्ळेले. आनी ह्या वेळार कोणेंय ताका विचारलें, तुका राग येना गे सायबा, तुका राग येनाय, तुका ही पाटी मारया म्हूण बोगानाय, तुय मनीस न्ही, तुका राग येनाय, तुका ही पाटी मारया म्हूण बोगानाय, तुका ही पाटी फरीक फोण गाणगेजे म्हणली चिंतना येना. ते येतात म्हणालो, आमी मनीस, म्हाकाय राग आसा, म्हाकाय फरीक फोण गाणगेजे म्हण, पूण तूं कित्याक गाणगे नाय, कित्याक तूं राग दाखयनाय, कित्याक तूं नॉन वायलन्स अहिंसा प्रचार करताय. तो म्हणालो, मातेवचो वांजेल अध्याय 5. हे जावन आसात म्हज्या जिविताची वाट, ह्या म्हज्या जिणयेचो उजवाड. जेजून सांगलेलीं उतरां मातेवाच्या वांजेलान दोंगरा वयलो शर्माव, ही जावन आसात म्हज्या जिणयेची वाट. म्हाका बुजवण दिवची, धैर्य दिवची, पारीक फोण काणगे नासतना रावोंक म्हाका प्रेरण दिवची उतरां म्हणटा. भावा भयणीनो, देवाचें उतार ताच्या जिणयेची बरवशाची वाट जावन आसली. भावा भयणीनो, आमच्या सगळ्यांच्या जिणयेंत आमकांय कश्ट येतात,
अनवरां येतात, पिडा येता, एकसुरपण येता, राग येता, परीकफोण काणगेचे म्हूण बगता, मोसोर जाता आनी एकल्या विशयान वायट उलयचें म्हण आमकां बगता जाल्यार भावा भयणीनो, तर हाका उजवाड, हाका प्रेरण, हाचे तावन आमकां सुडका जोडिचे जाल्यार देवाचें उतार आमकां जावन आसा. किर्तन 40:2 बोळ 11 आमकां सांगता, सोम्या थंय बरवोसो दवर, तो तुका केदींच सांडचो ना. सांत पावलो रोमाकारांक बरयलेलें पत्र अध्याय 5:5 म्हणटा, बरवोसो आमचो केदींच आमकां निराश करचो ना. बरवोसो आसलेल्या मनशाक सोमी केदाळास निराश करचो ना. किर्तन 70:1:5 आमी हरी एक पटी कंतारान म्हणटा, तूं सोम्या म्हजो बरवोसो, तूं सोम्या म्हजो आसरो, म्हजो भद्र आसरो. तर भाव भयणीनो, ही जावन दीत आमची उतरां. सांतुजाच्या जिणयेंत ती प्रस्तावान आमी आयकलें, बरवोशान तो जियेलो, धैर्यान तो जियेलो, देवाच्या उतराच्या प्रेरणान तो जियेलो. आनी हे सत सांत पावलो आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमकां सांगता, देवाच्या उतार जावन आसा आमकां बरवोसो दिवचें, देवाचें उतार आमकां प्रेरण दिवचें, देवाचें उतार आमकां धैर्य दिवचें. तर आज ह्या पुणशेताक आमी आयल्या, लागीं तावन पयस तावन आमी आयल्या. ह्या पुणशेतांत हांव आमी घरा वेताना कितें व्हरया, घरा वेताना आमी कितें व्हरया, इल्लीं कोंतां, इल्लीं बेंतिन्यो, इल्ले थोडे बरे वस्तू आमी व्हरता, खंडी जावं ओरिजे बरें. ताच्या सांगात आमी कितें व्हरया. पाव भयणीनो, बरवोसो व्हरया. बरवोशेची मनशां जाया. म्हज्याच घरांत जावं बरो आमच्या घरांत कश्ट आसा, तनवार आसा, पिडा आसा, हांव एक बरवोशेची व्यक्ती जाता. देवाचें उतार म्हज्या जिणयेचो बरवोसो देखून आमच्या घरा देवाचें उतार आसूं दी. देवाच्या उतरांत इल्लो वाचया, मस्त वाचिजे म्हणना, 2 वाक्य वाचल्यार पुरो. मोगान वाचया, सवकास वाचया, व्हडल्यान वाचया. भुरग्यां सांगता, भावा भयणीनो, खंडी जावन आमच्या घरा बरवोशेचो दिवो पेटतलो. बरवोसो व्हरया. हांव खंय आसा, जावं बरो म्हज्या वाड्यांत, म्हज्या फिरगजेंत, म्हज्या जिणयेंत कश्ट आनी अनवरां, हेरां विशयान वायट उलोवचें, खोबरो उलोवचें, हेराक ल्हान करचें, तसलें उलोवणें आमचें नाका. बरवोशेचें उतार उलया. कोणी एकलो मनीस कश्ट जाता, कोणी एकलो मनीस शिरकोन पडला, कोणी एकलो मनीस कश्टांत अनवरांत आसा, कोणी एकलो मनीस पिडेंत आसा, ताचे वयर आनीकय ताका फादर उडोवचें न्ही. तुवें केल्ल्या खातीर तुका जाल्लें, तसलीं उतरां न्ही, बरवोशेचीं उतरां दिया. भावा भयणी, भिये नाका. आमी सांगाता मागणें करया, सांगाता देवाचें उतार वाचया. तुवें वखद काणगेच्या संदर्भार तुजे देवाच्या उतराचेरय तूं पातयेणी दवर, सोमयेचेर पातयेणी दवर. देवाचें उतार बरवोस आमकां केदींच निराश करचो ना. तर भाव भयणीनो, ह्या पवित्र तळांत हांव बरवोस व्हरया. बरवोसो म्हज्या वैयक्तीक जिणयेंत, जर तर हांव जिणयेंत देदेस्पर जालां, कश्ट जाता, एकसुरपणांत आसा, बेजारायांत आसा, आज धैर्य काणगेया. जेरेमिया प्रवादी सांगली उतरां लोकांक सांगलेलीं ती उडास धरया. देव म्हजो सण घालिना, जेजू म्हजो आसा म्हज्या सांगाता, तो म्हाका सण घालचो ना. धैर्य काणगेया. आमच्या घरा बरवोसो दिया. वाड्यांत आनी फिरगजेंत खंय हांव आसा, बरवोशेचे व्यक्ती आमी जावया. बरवो देवाचें उतार भाव भयणीनो जावं दी. आमच्या जिणयेक बरवोशेची वाट, बरवोसो उजवाड, बरवोसाचें प्रेरण. सांदूद ताच्या पांया तळे आयिल्ले आमी भलायकेचें बरवोशेचें देणें आमकां फोव करीन म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमेन. उबी रावया. आमची मागणी, आमची तेसावां, आमचे पसोत, गरजेवता पसोत, पवी सभे पसोत, बावडताच्या प्रार्थना मुखांतर आमी बापा मुखार दवरया.
तुमच्या मोगाळ बापा पळय सभेसोत तांडेली जावनाच्या आमच्या पापसाहेब बीस आनी सर येजांकांचेर तुजी आशिर्वाद आवत उंडो आनी वायन वयर उबारलेले बरी सदांच तांणी तांची जिणी तुका भेटयलेली जावं पवित्र सभेंत भावार्थ जिवाल दवरूंक तांणी हाती घेवचे सर योजना पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान सफल कर म्हूण मागता. सर राजकीय फुडाऱ्यांनी सरकारी अधिकाऱ्यांनी आनी उंचल्या स्थानार आशिल्ल्यांनी समर्पीत मनोभावाच्या स्पिरितान देशाच्या आनी लोकांच्या हिता खातीर वावरूंक बरी योजना जारी करूंक पवित्र आत्म्याची ससाय लाभय म्हूण मागता हांव. सर क्रिस्ती कुटुंबांनी तेर्स मागणे आनी देवाचे उतर हाचो महत्व समजून घेवन आपली कुटुंबां बांदून हाडूंक कृपा दी. अस्कत्यांक दुबळ्या निराधारांक अनाथ विधवींक एकामेकाक कुमो करची काळजा दी. कुटुंबांतल्या युवजनांनी आनी भुरग्यांनी वडिलांक मानान गौरवान लेखून खालतेपणाच्या स्पिरितान जियोवंक पवित्र आत्म्यांचे प्रेरण लाभय म्हूण मागता. ह्या नव्यानाच्या दिसांनी ह्या पुणशेताक येवन देवाचें उतर मोडून दिवन मिसाचें बलिदान भेटोवन मागोंक आदार दिल्ल्या सर याजकांक आशिर्वादीत कर. तशेंच हें पुणशेत वाडोवंक आनी जिवाळ उरोवंक खळा नासतना वावुरच्या सर फिरगस घरांक दान धर्म दितेल्यांक सर रितींनी सेवा करतेल्यांक सदांच तुज्या मोगान दवर म्हूण मागता हांव. सर पिडास्त्यांचेर तुजी दया दवर तांची पिडा सोसूंक कृपा दी. तांची सेवा करतल्यांक आशिर्वादीत कर. तांणी सेवची वखदां आनी कान आशिर्वादीत जावन दीत म्हूण मागता हांव. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणे येवकारिस्ताच्या मेजा बोवारी एकठांय जाल्ल्या सर्वांनी येवकारिस्ताच्या बळान सुवार्थाची संदेश जियेशेंकर उदार मनाची मोवाळ काळजाची आनी सोसणिकायेच्या जिणयेक वेंगोन रवाशेंकर सांजू देवान आपल्या जिवितान जियेल्ली भावार्थाची सतानियाळ त्या प्रमाणे जियोवंक कृपा लाभय म्हूण मागता. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणे आमच्या खासकीतेसां पासत मौनपणी मागया. दयाळा बापा तुज्या भुरग्यांची आमची मागणी तूं आयक. आमच्या जिणयेंत कश्ट येत आसतना अनवरां येत आसतना बरवशान आमकां बरें तुजें उतार जावं दी. आमच्या जिणयेचें धैर्य आनी बळ हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं.
मोगाचें हें आमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं दी म्हणून आमी मागया. सर्वेस्परा भगवंत दमदोसा जुदान आपणाक सापडलेल्या जेजूच्या मोगान बरोवन ताची सडवण परगट करूंक संतोषान आपलो जीव करचिलो आनी रगत वरयलें. तीच सडवण आमच्या काळजाच्या मनाक कळीत करूंक आमी तुका आतां भेटयता. ते आमच्या सडवणेच्या बलिदाना वरवीं आमकां उर्बा आनी बळ दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमची सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक देन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदारा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व दे आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. तुजी पवित्र सभा पवित्रयाची कुणा जावन ह्या संवसारान सदां उरच्याक आनी सर्गीची शिकोवण सगळ्या मनशां परगट करच्याक तुवें ती दमदूतांच्या बुनयादीचेर ती रानी गट बांदून दवरली. देखून आतां विश्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतर आमी तुजें किर्तन करता. सर्गीच्या दळबरां सांगता संतोषान तुजी स्तुती गायता. बापा करोस तुम पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक आदीं ताणें मुंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासो समर्पूंची. तेच परी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी काराराचें हें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. बावटचो सोगोट परगटुया. तुझ्या येण्याची
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगा सेवतल्या आमा सुमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवन बापा आनी पिटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची खाकूत कर. परत एक पोटी आमच्या कुटुंबांत हांव देवादीन जाल्ल्या ह्या पवित्र थळाच्या सर भक्तिकांत देवादीन जाल्ली तांचो उडास कडिया. ह्या पवित्र थळा सेवा दिवन देवादीन जाल्ल्या ह्या जाकांचो धर्मिकांचो उडास कडिया. तांच्या आत्म्या शांती मागया. तांकां आनी तुज्या इश्टगती ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तांक मई पासान तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव गांवमरये देवाचे माये सांगता बगेवन सुसे ते सोपती बगेवन दमदता सांजू दोता देव आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांतो दी. आनी सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां बाबा कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या ससना. सोमयान शिकयलेलें आमच्या बापाचें मागणें आमी आतां सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येव तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो त्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पथकां बगोस आनी आमकां काडलें पडोवंक दिवनाका. सर्वेस्परा सर वायटांतलीं आमकां निवार दये करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान अत्रेक तेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर्व पातकांतलीं सुटय आनी सर्व आकांतांतलीं वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतांक बळय. तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या ससना. सोम्येची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसो. संतोषान भावा भयणीनो एकामेकां आमी शांती दिवया. भयणीनो जेजू आमचो सोमी देवाची शेळी संवसाराचें आनी आमचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर सुभागी. तुजे भितरचे म्हाका फावो ना तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी.
उबी रावया. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, बगेवन जुता देवाच्या जैतेवन मरणा पासत ह्या परबेच्या दिसा हो संस्कार आमी संभ्रमला. तातूंत घेतिल्ल्या तुज्या पुताच्या महिमेवंत कुडी रक्ता वरवीं तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां बर ताचे भशेन मरा पर्यंत तुज्या मोगांत आनी सेवेंत आमकां धीर करून दवर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. समिस्त आमी बसया. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, नोवेनाच्या ह्या नव्या दिसा आमी हांगासर सांगत आसा हे मिसाचें भोव पवित्र बलिदान आमी भेटयलें. सांजूद देव मारिपा देवान आमचेर वतलेल्या आशिर्वादाक आमी ताका अर्गां बलिदान भेटयलें. आयचो प्रधान याजक जावन हें सगळें मिसाचें बलिदान भेटयलें. आराधन फुडें चलून वन आमचे खातीर मागतात, आमकां मागोवंक प्रेरण दितात. मनदी बाप जोसेफ मार्टिस देरेबैल पिरगेजीचे विगार तांचो तुमच्या सुमेस्तांच्या दरपेन उपकार बावरता. तांकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमच्या संगी आसच्या आमच्या मंगळूर GSCचे चान्सलर मनादी बाप विक्टर जॉर्ज डिसोजा तांचो, खजानदार बाब जगदीश पेंटो तांचो, आमच्या वाराड्याच्या पाद्रापांचो हांव उपकार बावरता. तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे संगी आसात ह्या बक्षिकेरे पिरगेजीचे आदले विघार मनादी बाप आल्बन डिसोजा, प्रस्तुत सालोरेसाची बसिलिका कारकोळो हातोरो हांगाचे रेक्टर ते जावन आसात. आमचे संगी ते आसात. तांचोय तुमच्या सुमेस्तांच्या दरपेन हांव उपकार बावरता. तांकां देव बरें करूं म्हणटा. मोगच्यानो फाल्यांच्या दिसा आमच्या पुणतळाची वार्षिक पराब सकाळीं 8 वरार एक सादें मीस, ताज्या उपरांत 9:30 वरार आमचे निवृत्त गोवळे बाप अदीक मनादीक दोतोर लुईस पाऊल सोजू हांकां आमी स्वागत करतले. ताज्या उपरांत मुर्दोमाक आमी मानाच्यो वाती वांटतल्यो. 10 वरार संभ्रमीक मिसाचें बलिदान. मिसा उपरांत हांगासर आमकां स्पॉन्सर रावल्यांक प्रमुख स्पॉन्सरांक मान दीत करतल्यो, मानाच्यो वाती वांटतल्यो. ताज्या उपरांत निमाणें बेसांव जाल्या उपरांत सकट भक्तिकांक फाल्यां हांगासर जेवणाची वेवस्था आसा. कित्याक हें वरास जुबलेवाचें वरास, मंगळार असो दीस नोवेन असो आनी त्या देखून ह्या वर्सा हांगासर लगभग 1,500 लोकांक आमी जेवण तयार करता. त्या देखून तुमी फाल्यांच्या संभ्रमान वांटेली जावन कुटुंबा संगी हांगासर येवन ह्या सगळ्या संभ्रमान ह्या संभ्रमीक जेवणांत वांटेली जावं हांव तुमकां हर एकल्याक आपोवणें दितां. मोगच्यानो तशेंच 29 तारखेर बुधवारा संजेर 6 वरार बलेच्या परका पंगडा थावन देवदास कापिगाड हाणें निर्देशन अभिनय केल्लो येन्नाने काते म्हणलो तुळू ड्रामा आमच्या इगर्जेच्या उक्त्या मैदानार आमी खेळोवन दाखयतल्या. हो धर्मार्थ त्या देखून ह्या कार्याकी तुमकां सगळ्यांक हांव मोगाचो स्वागत म्हणटा. मोगच्यानो आज सक्रामेंताचें आराधन जावन हांगासर आमकां निमाणें बेसांव मेळटा. ताज्या उपरांत सांजूदाची इमाज घेवन आमी म्हणटा चेरेलासो पुरशांव आमी काडटा. आनी थंयसर पक्षिगरे पेंड्याक वचून एक घडी रावन थंयसर एक मोठवें मागणें करून परत हांगासर इगर्जेक आमी फाटी येतल्या. हांगासर येवन परत सांजूद देवाची मजत आमी मागतल्या, निमाणें गीत आमी गायतल्या. ताज्या उपरांत सकट भक्तिकांक आज हांगासर उंड्या मासाचें जेवण तयार जालां. त्या देखून ह्या जेवणांची तुमी सगळ्यांनी बगीदार जावन ताच्या उपरांत वचूंक हांव तुमचे लागीं उपकार मागतां. आज आमकां प्रमुख जावन जेवणाक स्पॉन्सर दिलां सगळें जेवण. तशेंच प्रत्येक जावन दुकरामास हें स्पॉन्सर केलां. मनेस्त लॉरेन्स डिसोजा ताच्या जल्म दिसा संदर्भी पवित्र काळजो वडो 25,000 रुपये तांणी आमकां दिल्यात. त्या देखून ह्या कुटुंबाचो विशेष तरान ह्या घडये उपकार बावरता. तांकां देव बरें करूं म्हणटा. सांजूद देवाची आशिर्वादां तांच्या सगळ्या कुटुंबाचेर हांव मागतां. तांणी मुखार येवन आयचो प्रधान याजक मनादी बाप जोसेफ मार्टी तांचे जावन ही मानाची वाद घेजय म्हणून हांव उपकार मागतां. तशेंच आयचे दिसाचें चिकन स्पॉन्सर केलां. मनेस्त फ्लोरीन पत्रावो आनी कुटाम मदत तेरेजा वाडो तांणी कुटुंबा तर्फेन कोणी मुखार येवन मानाची वाद घेजय म्हणून उपकार मागता. तशेंच आयच्या दिसाचे पाव स्पॉन्सर केल्यात. मनेस्त नेल्सन डिसोज आनी कुटाम वेलंकणी वाडो तांणी मुखार येवन मानाची वाद घेवची.
तरी करून आज जेवणाक कुमो केल्या तुमचो सगळ्यांचो उपकार पावता. देव बरें करूं म्हणटा. देवाची विस्तार आशिर्वादां तुमचेर मागता. वाती वांटल्या फादर तुमकांय देव बरें करूं. आतां सगळां आमी दिमी घालया. सांजूद उता देवाच्या मनाक नवें आमी चलोवन वरची. पात्रोन सांजुता देवा आमचे पासोद विनाती कर. पात्रोन सांजुता देवा आमचे पासोद विनाती कर. पात्रोन सांजुता देवा आमचे पासोद विनाती कर. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. भाऊ भयणीनो सर्गी सोमसो मोगाळ बाप आमचे मागणे ऐकता. बघेन जुता देव सरकारान जेजूच्या जिवानपणाच्या महिमेत असून आमचे बसो विनाती करता. सांजूदता देवानी सांग बघ प्रत्येक जण मोरी आमचे सर्गींचे माय आमचे मजतीन जेजू आमच्या एकमात्र मध्यस्थ मारिपात आता आम्ही सांगता मागिया. सुमिया जेजो क्रिस्ता तू आमचो मध्यस्थ आणि देवाच्या घराण्याचो वडभाव तुका आमी आमचे मागणे भेटयता. तुका आनी धर्मदूत जुदता देवाक असलेल्या प्रत्येक इश्टागती स्वामी उगडास करता. भगवंता देवाच्या मोवाळ मोगाक आमी आमचे मागणे मेळयता. ये जेजू मनशाच्या कुटुंबातय तुवें दाखोवच्या परमीत मोगा खातीर आमी तुका दिन वाचता. तुज्या कुर्साच्या मरणाक आमचे मागणे आमी लक्षिल्ल्यान मेळयता. त्या बलिदाना वरवीं देव बापा निरंतर होगळाप लाभता आणि सुमेश मनी देवाक मानवता. जेजू आमच्या बाबार्थ उदेशी तू आता करोस आमचे मध्ये आसाय म्हण आमी सत मानता. तुझ्या पवित्र आत्म्यावरी आमचे थंय देवाचो आनी पेल्याचो खरो मोग वाडय. आता आमी बगेन जुता देवाच्या विनवणेन तुजे मारी पादोबाच्यो गरजो आनी अत्रे तुझ्या दैवी कुशेप्रमाणे तू जारी करतलोय म्हण आमी बरवसता. ये जेजूच्या भोव पवित्र आनी उदार काळजा सर आमची पातयेनी आमी तुजे थंय दवरता. तुका जाव महिमा मान आनी वगळाप सदां सर्वदा आमेन. सांजूद उता देवाक मागणे. या संवसारी जसो सैरो आनी धर्मद जावन असलेल्या बगेन जुता देवा या आमच्या मागण्या तू आमचे सवे मेळ. जेजू सोडवणदार असो मोवाळ मोग तू जाणा जाल्लोय. ताच्या सोडवणीची सुवार्थ तुवें पयस असलेल्या लोकांक गजयली. क्रिस्ताच्या आनी मनशाकुळाच्या मोगान बरोवन तुवें रक्त साक्षाच्या मरणाद्वारे सर्ग आपणायलोय आणि अशी या संवसारी जेजू लागीं तुका आसलेलो इश्टागतीचो बांद तुवें स्थिर केलोय. बरीच कश्ट अडचणींनी सांबोवन निराशेच्या परिस्थितीन आसलेल्यांचो तूं केरिती शारोती जावन आसाय. तुजे मजतीचेर बरो वचून ही म्हजी गरजान हांव तुज्या पूर्ण शेता पातयेनीन आयलां. एक घडीभर आमचे दोळे धांपिया. या पवित्र थळार आमी आसा मोगाचे न्हू. सांजूद उता देवाच्या मजतेन असाध्य आसलें साध्य जाता म्हणली आमची पातयेनी. त्या देखून या व्हडा पातयेनीन या पवित्र थळार येवन मागतल्या सबारांच्या जिवितान अजापां अद्भुतां घडल्यांत. पिडाशिडा पयस गेल्या बरी भलायकी बरेपण लाभलां. तांच्या जिवितांत जायतें बरेपण घडलेलें हांगासर आमकां आयकूंक मेळटा मोगाचे न्हू. तर आतां आमी व्हडा पातयेनीन भावार्थान बरोवश्यान जे कितें आमच्या खालसा मनान मागणी ते सवां घेवन हांगासर आसा. जे कितें आमचे दूख बेजाराय कश्ट संकश्ट घेवन आमी हांगासर आसा. जे कितें आमची पिडा शिडा घेवन आमी हांगासर आसा. सांजूद उता देवाच्या मजतीन सुमयाच्या पांयान तळा ह्या घडये सगळ आमचे त्या सवां समर्पण करून एक घडीभर आमी मागया. प्रत्येक जण आमच्या सगळ्या कुटुंबा खातीर आमी मागया. आमच्या कुटुंबाच्या हरी एका सान्याचो उडा आसा घडया. गांवांत पर गांवांत आसल्ल्यांचो आमच्या भुरग्या बाळांचो युवा जाणांचो खाजारी जोड्यांचो मालगडी प्रायवंतां प्रत्येक जावन पिडेस्तांचो आमी उडास घडया. सुमयेची गुणकची सगळ्या तांच्या जिवितान वाळोवन दी म्हण मागया. परगांवांत आसलेल्या आमच्या भावंडांक तांच्या कामाची भद्रती तांच्या कामाच्या ताळार सुमी तांकां राखून दी सांबाळून दी. सकड वायट विघ्नां अवघडांतले तांकां निवारून दी म्हणून तांचे खातीर आमी मागया. कोणी आमच्या लागीं मागोवंक सांगलां तांचे खातीर आमी मागया. कोणाक आमच्या मागण्याची गरज आसा म्हण बघता तांचे खातीर आमी मागया. आमच्या खालसा मनान कितें त्या सवां आसात वैयक्तीक आमचे दूख सगळें सांजूद उता देवाच्या मजतीन सुमयाच्या पांयां तळ आमी समर्पण करया. आज आमी प्रत्येक थरान ह्या पवित्र थळार सगळें वर्सभर दान दिवच्या सकड दानी खातीर एकने आनी एका रितीन सबाज जाणां बरें मन दाखोवन आसात. तांच्या दाना वरवीं आज हें पवित्र थळ अभिवृद्धीन चलोवन आसा. जायतें बरेंपण हांगासर जालां. ह्या सकड दानीच्या बऱ्या मना वरवीं
त्या देखून दान दिल्ल्या सगळं दानी खातीर तांच्या कुटुंबा खातीर तांच्या बिझनेसाचेर तांच्या दिसपट्ट्या वावराचेर तांच्या कृषीचेर तांच्या हर एका चटवटिकेचेर देवाची आशिर्वादां आमी एक घडी भर सांजू दितात देवा मरीपात मागया. म्हज्या मतीर काळो कान्न म्हजो भावार्थ दंडोळंक पेसारच्या म्हज्या आत्म्याच्या वैरींक तूं तुज्या अपोस्तले पदवेन पयस जावं दे. हे वर्त्या सांता म्हज्या खालसाचे गुंडायत हांव तुका उलो मारता. आशा संडल्या बरोबर सदेवचे केरी देणे तुका देवान दिला. म्हजे जिनयेचे कांटे गुंटे म्हज्या खालसाचे कोर्सान हांव तुका भेटयता. तुज्या मोवाळ मैपासी नांवा तेगे तुका तूं म्हाका मोगान आदर्सून सुदारसून व्हर. हांवें व्हडा पातयेंनी तुजे कडेन मागलो उपकार म्हाका जोन दे. अशें आमच्या सुम्या जेजूचे महिमे वन्ना तुज्या मजतीन अदीक आनी अदीक परगटलेलें जावं आमी. एक घडी भर आमच्या खाल दोळे धांपिया. आमच्या खालसान धांवन धनिया देवाक आमी अर्गां दिवया. संजू दुतात देवाच्या मजतीन मेळलेल्या सगळ्या बरेपणा खातीर, मतीच्या समाधाना खातीर, कुडीच्या भलायके खातीर, बरेपणा खातीर प्रत्येक जाण आमी मस्त मागलें. कालच्या दिसा कोंप्रेस आयतार काही पावस नासतना वज्याचो वर्ष हांव कोंप्रेसो व्हरता भोव अपूर्वेन जाला. आनी आज खंडीत ह्या चेरेलाचो वर्ष आमी बऱ्यान जाता. सुमयेची मजत आमच्या संगात आसा. सांजू दुतात देव आमचे खातीर विनंती करता. ह्या पवित्र थळार आमकां लाभलेल्या सगळ्या बरेपणा खातीर, कृपे देण्या खातीर देवाक आमी अर्गां दिवया. हांव अर्गां दिता जेजू, हांव अर्गां दिता जेजू, हांव अर्गां दिता जेजू म्हज्या काळजा. हांव अर्गां दिता जेजू, हांव अर्गां दिता जेजू, हांव अर्गां दिता जेजू काळजा. मोगाल भाव भयणीनो आमच्या पिडेस्त भावना बसो देवा लागीं आमी विश्वासान मागया. सर्वेस्पर आमकां वायटांतली आनी अनवारांतली निवार. सर्वेस्परा पिडेस जाल्यार आमच्या भाव भयणीचे कश्ट हाळू कर. सर्वेस्परा पिडेस तांची सेवा करच्या समर्पीत जाल्ल्या धाकटेरांक, नर्सांक, सेवकांक पाव. सर्वेस्परा सकट पिडेस्तान थाळण्या आनी पातकांतली निवार. सर्वेस्परा तुज्या मुनियरेनी हात दवरच्या पिडेस्तांक जिविताची भरती भलायकी आनी कुडी आत्म्याची गटाय दी. सर्गींच्या बापा आयचे दिसा आमी आयकले आमच्या भाव भयणीचे सत्य संवाद जारी कर. सांजुदाच्या भक्तिकाच्या जिणेंत आनी आशिल्लो संतोष आनी समाधान फावो कर म्हूण आमी मागता. सर्गींच्या बापा आमचे लागीं प्रत्येक मागणी विसरलेल्यांचे ते सवा आमी तुका समर्पण दिता. तुजी खुशी वयता ती सर ते सवान तूं जारी कर म्हूण आमी मागता. मोगळा बापा गांवांत तशें परगांवांत पावतें काम नासतना कोस्टोंच्या सर तुज्या भुरग्यांची काकूट कर. तांकां बरें काम फावो कर. तांचें जिवीत नंदन कर म्हूण आमी मागता. दयाळ बापा फावती जिनिये सांगाती मेळनासतना कोस्टोंच्या सर आमच्या भावा भयणीचे तुजी दया दाखय. तांकां बरे जिनिये सांगातीन मेळोन बरें कुटुंब जिवीत जियोवचें देणे फावो कर म्हूण आमी मागता. सर्वेस्परा भुरग्याचे देणे आशे दिल्या सर काजारी जोड्यांची बिरमत पाव. तांच्या खाजरी जिविताचे मोगाचे फळ भुरग्याचे देणे तांकां फावो कर. तांचो संतोष चडय आनी वाडय म्हूण आमी मागता. सर्वेस्परा ह्या पवित्र थळाक विविध रितींनी दान दिवच्या सगळ्या दानीक तुज्या पांयांतळा समर्पण करता. तांकां बळ भलायकी दी. तांच्या वावराचेर दिसपते जिविताचेर आशिर्वाद आवत आनी तांच्या बऱ्या मनाक हजारो वांट्यांनी प्रतिफळ लाभय म्हूण मागता. मुरये पिडेस तांचे भलायके तुजी भुरगीं तुजी मजत मागतात. आमची मागणी आयक. नमारनिये कागोदीचे माये नमन आमच्या जिवा अमृतनी भरोशा तुका आमी उलो मारता. आमी पद्दे सेवेची बाळकां तो तुमचे शेकायेत तुझे कागूचे दोळे आमचेर परती आनी ह्या प्रदेशा उपरांत तुजे सदैव पावल जेजू आमकां दाखय. हे दाळे मुगळे दुलोबी हांव कारी मरये भगवंती देवाचे मामा बसतो विनंती कर. आमचो उजवात आमच्या हृदयाचे दवरया. पिडेस्त बसत आमी मागता आसतना आमकां कितेंय पिडा शिडा आसा, आमकां कितेंय कश्ट दूख बेजाराय संकश्ट समस्या आसात, सलवणी आमच्या जिवितान आसा, सगळे त्रियेक देवाक ह्या घडी आमी समर्पण करया. त्रियेक देवाक सांजू दितात देवा मरीपात महिमा दिता आसतना आमी मागया. महिमा तुका सर पदवेदारा देवा बापा कित्याक तुवें तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ता आमकां सुडका सोडवून दिवच्या धाडलोय.
महिमा तुका जेजो क्रिस्ता बापाचे एकल्यास पता कित्याक तूं आमचे अस्कत मनशा सैम घेवचे तितलो लानवीक जालोय आनी सर आमची पिडा शिडा गूण करून तुवें कशी वेले महिमा तुका देव पवित्र आत्मे आमच्या बुजोवन धरा कित्याक तूं आमचे सर पिडा शिडा तुज्या बळादी पदवेन गूण करताय प्रार्थुया दयाळ बापा आत्मेच्या संकश्टांनी आनी मतीच्या वाकुडीच्या पिडेनी गोश्टोंच्या तुझ्या साकरांनी साकणीचे दाल दिश घाल तुवें रसल्या नंगा नवो जीव दिवन जिवा बरीत कर अशें पातकणली नितळ जावन पिडे शिडेंतली गूण जावन वेगीन सदांनी भलायकी जोडच्या क्रिस्त आमच्या सोमयावर वेन सोमयेचे नावी आमचो आदार सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो प्रार्थुया दयाळा सोमया बाबार्थांच्या बुजोवन धरा तुजी मीत मेरनातलेली दयाळे आमी मागताव पिडे शिडेन कश्टोंचे तुज्या भुरग्यांक तांची राखण बडवे सदांच शांत समाधानान सांबाळून दीत एकामेका सुख समजणी आनी मनाभेद पयस करून एकामेका काळजादान बोगसून जिवंक तांकां दो आदार दी आपल्या कश्टा वरवीं सुदारून तुज्या दयेन तांकां आपूण बरी जाल्या म्हणून बोगून दी तूं दयाळ समी सदांच तुज्या संगाता राव तांची आदली भलायकी तांकां पाटी मेळोवन दी ते तुज्या पवी सभेन सदांच तुका अर्गां दिवन दीत जो जियेताय निराश करताय ससनाच्या ससना सर्वेस्पर देव बाप तुमकां आशिर्वाद बरो आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांको तो तुमकां मै पसार आनी काकुळतीन वागो दुलोभयेन आनी तुमचेर आपली नदर घालो आनी आपली शांती तुमकां दिवं देवाचो एकलो स्पूत जेजू क्रिस्त बापाच्या उजव्या वैभवान बसला आपल्या बसवण्या प्रमाणे संवसार सरा पर्यंत आमच्या संगाता आसा तो तुमचे सवय रावन तुमचे संरक्षण करूं तुमच्या मुखल्यान तो रावा आनी तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या फाटल्यान तो रावा आनी तुमची राखण करूं देवा पवित्र आत्म्यान जेजूच्या शिसांक उजवाडान भरले तो तुमचे तेमे आसचे सर वायट बसमन उडो आनी तुमची जिणी आपल्या प्रकाशान परजळीत करूं आनी सर पदवेदार दीव बाप आनी पोत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपले आशिर्वाद घालो मोगाचेनो दिंबेर सरवया मोठवें आराधन साक्रामेंताच्यात आमी सोलोवन व्हरता तेदगून त्या जेसूक ह्या भोवपवी साक्रामेंतान आमी स्वागत करून गीत आमी गावया Undia rupa tu
भावा भयणीनो, आमचो जेजू आमच्या संकार आसा. ह्या पवित्र जाग्यार सोमयाक मेळ्ळो, ताचे कडेन उलोवंक, ताका आयकोवंक आनी ताची बेसांवां काण घेवंक आमी हांगासर जमल्या. आमी सुमेस्त बसया. भावा भयणीनो, एक घडीभर आमी मौन रावया. मौनपण आमकां गरजेचें. जायत तो आवाज भायर तावन आमी आयकता, पूण ताचे वरवीं व्हड आवाज भितर आसा. गरज म्हणल्यार बरी आसा. कितें जाता चिंतना येतात. घरा विशयान चिंतना, भुरग्यां विशयान चिंतना, कामा विशयान चिंतना, भलायकी विशयान चिंतना. हो आवाज दीस वेता वेता व्हड जाता. आज सोमया मुखार मौन रावया. सोमयाक आमी पळोवया. तो काले म्हणी सांगूंक सोदता म्हाका. म्हजे कडेन काले म्हणी उलोवंक तो आश येता. ताका एक उलोवंक आज आमी अवकाश दिवया. मौनपणान सोमयाक थोडो वेळ आमी पळोवया. काळजाच्या गुंडायेंत सोमी म्हजे कडेन कितेंगी सांगूंक आश येता. पवित्र सक्रामेंतान जेजू आसा. तोच जेजू तो जाकेवाच्या घरा गेल्लो आनी म्हणालो समाधान तुका. तोच जेजू मार्ता आनी मोरयेच्या घरा गेल्लो आनी तांकां ताणें बुजयल्लें. तोच जेजू शिमांवच्या घरा गेल्लो आनी थंयसरी शांती ताणें दिल्ली. तोच जेजू शिमांव पेद्रूच्या घरा गेलो आनी थंयसर ताची सासूमाय हुशार नासतना आशिल्ल्या वेळार तिका बरी केल्लो. आनी तोच जेजू आज आमच्या समकार आसा. कितेंगी तो आज म्हजे कडेन उलोवंक आश येता. कितेंगी सांगूंक आश येता. कितें सांगूंक जाय जेजू तुका म्हाका कितें सांगूंक जाय ताका पळोवया. ताचें हांव आयकोवया. म्हज्या जिणयेंत जेजून म्हाका मस्तपटी राखलां, सांबाळ्ळां. म्हज्या जिणयेंत तो आसुल्लो. थोड्या फावटी हांवें ताका पळयलां, थोड्या फावटी पळोवंक ना. म्हज्या जिणयेंत म्हज्या कडेन जायते फावटी तो उलयला. थोड्या फावटी आयकलां, थोड्या फावटी आयकूंक ना. आज तो जेजू परतून म्हाका मेळोंक आसा. म्हजीं बोगणां कसलीं. सोमी मेळटा आसतना आमचीं बोगणां जायची ताका हरसूंक आराधन करूं. कित्याक तो आमचो सोमी, तो आमचो देव. ताणें ह्या उंड्या रुपार आमच्या संगाता हजर आसचें, आमचें भाग. देवान आमच्या संगाता रावचें. देवान आमच्या ह्या उंड्या रुपार आमच्या संगाता वस्ती करचें. भावा भयणीनो, ताचे इतलें व्हडलें भाग आमकां दुसरें ना. आमचो देव, आमचो सोमी, आमचो जेजू आमच्या संगाता आसा. तर आज त्याच जेजूक आमी आराधन करया, होगळाप ताका करया, ताची स्तुती आमी गावया. हें जावं दी आमच्या हर एकल्याचें मागणें. फकत एक आवाज न्ही, फकत क्वायराचें मागणें न्ही, कंतार न्ही, आमचें कंतार.
आनी एकंदर म्हणटा आसतना ती बोगणां आमचे ते येवं दीत. काळजाच्या गुंडायेतावन आमी सोम्याक गावया आनी ह्या वेळार सोमी आमकां बेसावांनी भरतलो. आमच्या कुडींत आमकां त्राण मेळटलें, भलायकी मेळटली, उर्बा मेळटली. सांडून गेल्लो भरवोसो आमकां सोमी दितलो. जेजू मोगाळा आराधन तुका. जेजू दयाळा आराधन तुका. खुरपे सागोरा आराधन तुका. ये सोडवणदारा आराधन तुका. भोव संपी उतरां, बरीं उतरां, अपुरबायेचीं उतरां क्वायर सांगाता मेळोन आमचे थाळे उबान सोम्याची स्तुती गायव्या आनी सोम्याक आमी होगोळसया. आमचो सोमी ह्या उंड्या रुपार आमच्या सांगाता आसा. उंड्या रुपार, ल्हानशा रुपार, खालतेपणान आमच्या सांगाता आसा. तसो मोग आमचे ते वांटून घेता तो आज. तो आमचे खातीर आसा तसो मोग दाखोवच्या खातीर, तसो मोग अपरिमीत, तसो मोग उदार ह्या उंड्या रुपार आसच्या जेजूक गावया आनी ताची स्तुती गावन ताचे ते आसलो मोग आमच्या काळजांनी पेटो म्हणून आमी गावया. उंड्या रुपार तूं लिपोवन आसाय, दैवीक तुजो मोग वांटूंक तूं आसाय. उंड्या रुपार तूं लिपोवन आसाय, दैवीक तुजो मोग वांटून आसाय. उर्ब्या रुपार तूं लिपोवन आसाय, जेजू मोगाळा आराधन तुका. जेजू दयाळा आराधन तुका. उर्बे सागोरा तुका. ये सर्वोन्दारा आराधन तुका. कोणाक दिमी घालूंक जाता दिमी घालची, कोणाक जायना बसचेत या उबी रावयेत. आमकां सोम्याक समर्पण दिवया. समर्पण दिवया आमची कूड, आमचो आत्मो सोम्याक आमी समर्पण दिवया. समर्पण दिवया आमचें कुटुंब. दादलो आपल्या बायलेक, बायल आपल्या दादल्याक, भुरग्यांक, आवय बापूय, कुटुंबाचे हेर सांदे आसात सकट कुटुंबाच्या सांद्यांक सोम्याक समर्पण दिवया. आमच्या कुटुंबांत कोणायकी भलायकी ना, बरी भलायकी दी म्हूण मागया. कुटुंबाचे सांदे कोणी आस्पत्रेंत आसा जाल्यार बेगीनच ताणीं आस्पत्रेंत जावन भलायकीचो फाटी येवंक मागया. आमचीं भुरगीं आसात परगांवांत आसात, शिकोवंक गेल्यान, कामाक गेल्यान, ह्या कुटुंबाचे सांदे परगांवांत आसात, तांचे पासत मागया बोळ भलायकी तांकां मेळचे पासत. आमचीं भुरगीं बऱ्या वाटेन चलोवन दीत म्हूण मागया.
जर तर आमच्या कुटुंबात समाधान ना, उलोवणें ना, कारणांतर झगडें जालां, राजी बोगसाणें आमच्या कुटुंबात सोमया दी, बोगसाणेची कृपा दी म्हूण मागया. हें पुणशेत आसा हांगासर याजक आसा, 2 जाण धन भयणी आसात. जायतो वावर ह्या पुणशेतान जाता. ह्या आमच्या दोगां याजकांक समर्पण दिवया. तांच्या मिसावांत सोमी तांकां धैर्य दिवं दी, बोळ दिवं दी. ह्या फिरगेजेन वावर करची धन भयणी आसात, तांच्या मिसावान तांकां धैर्य दिवं दी म्हणून मागया. कितलोसो लोक ह्या पुणशेताक येतात वर्सभर दानी जावं पुरो, मागणें करूंक, तशेंच बेसांवां जोडूंक. हांगासर येवन सहरी एकली व्यक्ती बेसांवां, भलायकी, कृपा, शांती, बोगसाणेची कृपा जोड बसो दी म्हणून आमी मागया. आज आमच्या काळजाच्या गुंडाये भितर कितें आसा? जावं पुरो मस्त वर्स जाता हांव मागतां, मेळो ना म्हाका. आज परतून मागया. म्हज्या काळजाच्या गुंडायेंत हांव जावं पुरो म्हजे खातीर, म्हज्या कुटुंबा खातीर, म्हज्या सैऱ्यां खातीर, या म्हज्या इश्टां खातीर कितेंय हांवें मागोवंक आसा, ह्या मागलां. आज परतून सोमयाच्या पांयतळा दवरया, भरवशान दवरया. सोमी खंडी जावन आज आमकां दितलो. हेर कितें गरजो म्हाका आसात, हेरांक हांवें मागणें बसयलां, ताचो उडास काडया. सक्कड आमची त्या सवां सांगाता घाल. सोमयान शिकयलेले मागणें आमी सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां सोमयाचें बेसांव जोडया. हे देवाडा साक्रामेंतां म्हणलें गीत गावन. येसुम्या जेजू क्रिस्ता यावेची साक्रामेंता काल तुझ्या कश्टांचो उडास तुवें आमकां सोडला. तुझ्या सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी रास करताय सासणाच्या ससना.
सगळं आमी बसया. आता चेरेलासो पुरशांव सांजूद देवाची इमाज घेवन आमी एक पुरशांवगाची रिवाज आतां हांगा प्रारंभ जाता. सुरवेर कुरीस मुखार येतात आनी तशेंच आल्तार भुरगीं तुरीपोल बोट आनी वाती घेवन मुखार येतात. ताज्या उपरांत बँड आनी ताज्या फाटल्यान आमी पुरशावर वाती घेवन भायर स्त्री संघटनेचे सांदे जळलेल्यो वाती तुमच्या हातान दितात. वाती खान घेवच्यो आमी पुरशावाक मेळचें. आनी ताच्या उपरांत निमाणे थंयसर दमास्काचे सत्र घेवन स्त्रियो आसतल्यो तांच्या मुखल्यान आलता भुरग्यांनी वेचे निमाणे सांजूद देवाची इमाज घेवन चेरेल घेवन चेरेल अशा पुरशावाक ती वाहन निमाणे येतलें. तरी पूण आमी शिस्तेन भक्तेन हो पुरशांव काडन सांजूद देवाक आमी परगटमान करता आसतना सांजूद देवाची आशिर्वादां ह्या आमच्या पक्षिगेरे परिसरांत पेंटेंत वाळोवन दीत म्हणून ह्या घडी आमी मागचें. कोणूय वेचें नाका. पुरशांव दोन पाटी येयल्या उपरांत सगळ्यांक हांगासर जेवणाची वेवस्था आसा तरी पूण रावचें. एकच पाटी आमी उठोवन येवचें नाका. फाटल्यान तावन उठोवन आमी भायर वयचें आनी तेच्या उपरांत पुरशावाक आमी मेळचें.
जेजू सडवंडारा वंदन बापाच्या कुंवरा प्रणाम परातली धाडणारा नामान देण्याच्या दातारा का जेजू सडवंडारा वंदन बापाच्या कुंवरा प्रणाम परातली धाडणारा नामान देण्याच्या दातारा मान तुका होगळाप तुका पाव तू जेजू सांभाळणारा मोजा धाड म्हाका दिवसाक तुका पोंतान पोंत आख्या संवसाराच्या मान तुका होगळाप तुका पाव तू जेजू सांभाळणारा मोजा धाड म्हाका दिवसाक तुका पोंतान पोंत आख्या संवसाराच्या बावडूंक कसो उपकार तुजो आगाडीक तुज्या मोगाचो दैवीक तुज्या तालेंतांचो आत्मीक तुज्या रक्षणाचो बावडूंक कसो उपकार तुजो आगाडीक तुज्या मोगाचो दैवीक तुज्या तालेंताचो आत्मीक तुज्या रक्षणाचो मान तुका होगळाप तुका पाव तू जेजू सांभाळणारा मोजा धाड म्हाका दिवसाक तुका पोंतान पोंत आख्या संवसाराच्या मान तुका होगळाप तुका पाव तू जेजू सांभाळणारा मोजा धाड म्हाका दिवसाक तुका पोंतान पोंत आख्या संवसाराच्या
ಪ್ರೀತಿಯ ಸಹೋದರ ಸಹೋದರಿಯರೇ, ಸಂತ ಜೂದರ ಪುಣ್ಯಕ್ಷೇತ್ರ ಪಕ್ಷಿಗೆರೆ ಇದರ ವಾರ್ಷಿಕ ಹಬ್ಬದ ಅಂಗವಾಗಿ ಇಂದು ನಾವು ನಮ್ಮ ಸಂತ ಜೂದರ ಪ್ರತಿಮೆಯ ಮೆರವಣಿಗೆಯನ್ನು ಇಲ್ಲಿ ಹಮ್ಮಿಕೊಂಡಿದ್ದೇವೆ. ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ನಮ್ಮೊಂದಿಗೆ ಇದ್ದಾರೆ ನಮ್ಮ ಗುರುಗಳಾದ ಆಲ್ಬಂಡಿ ಸೋಜರವರು. ಈ ಪಕ್ಷಿಕೆರೆ ಧರ್ಮ ಕೇಂದ್ರದಲ್ಲಿ ಸೇವೆಯನ್ನು ನೀಡಿದವರು. ಪ್ರಸ್ತುತ ಸಂತ ಲಾರೆನ್ಸರ ಬಸಿಲಿಕಾ ಹತ್ತೂರು ಕಾರ್ಕಳದ ರೆಕ್ಟರ್ ಆಗಿ ಧರ್ಮಗುರುಗಳಾಗಿ ಸೇವೆಯನ್ನು ನೀಡುತ್ತಿದ್ದಾರೆ. ಅವರಿಗೆ ನಾನು ಸ್ವಾಗತವನ್ನು ಕೋರುತ್ತೇನೆ. ಅಂತೆಯೇ ನಮ್ಮೊಂದಿಗೆ ಇದ್ದಾರೆ ವಂದನೀಯ ಸ್ವಾಮಿ ಅಬ್ರಾಮ್ ಡಿಸೋಜರ್ ಅವರು, SVD ಧರ್ಮಗುರುಗಳು. ಅವರನ್ನು ಕೂಡ ಗೌರವಪೂರ್ವಕವಾಗಿ ಸ್ವಾಗತಿಸ್ತೇನೆ. ಹಾಗೂ ಇಲ್ಲಿ ನೆರೆದಿರುವ ಎಲ್ಲ ಭಕ್ತಾದಿಗಳನ್ನು ನಾವು ಗೌರವಪೂರ್ವಕವಾಗಿ ಸಂತ ಜೂದರ ಪ್ರತಿಮೆಯ ಮೆರವಣಿಗೆಯ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲಿ ನೆರೆದಿದ್ದಂತ ತಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ನಾವು ದೇವರ ಆಶೀರ್ವಾದ, ದೇವರು ಸಂತ ಜೂದರ ಮುಖಾಂತರ ತಮ್ಮೆಲ್ಲರನ್ನು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತೇವೆ. ಸಂತ ಜೂದರ ಪುಣ್ಯಕ್ಷೇತ್ರ ಪ್ರತ್ಯೇಕವಾಗಿ ಇಲ್ಲಿ ಪ್ರಪಂಚದಲ್ಲಿ ಪ್ರಸಿದ್ಧವಾಗಿದೆ. ಸಂತ ಜೂದರ ವಿನಂತಿಯ ಮೇರೆಗೆ ದೇವರು ನಾವು ಬೇಡಿದ್ದನ್ನು ಕರುಣಿಸುತ್ತಾರೆ ಎಂಬ ನಂಬಿಕೆ ಈ ಪವಿತ್ರ ಸ್ಥಳದಲ್ಲಿದೆ. ಆದ ಕಾರಣ ಈ ಒಂದು ಸ್ಥಳವನ್ನು ಕಾರ್ಣಿಕದ ಸ್ಥಳವೆಂದು ನಾವು ಪರಿಗಣಿಸಿದ್ದೇವೆ. ಆದ ಕಾರಣ 10 ಜನರು ದಿನನಿತ್ಯಲೂ ಈ ಪವಿತ್ರ ಸ್ಥಳಕ್ಕೆ, ಈ ಪವಿತ್ರ ಪುಣ್ಯಕ್ಷೇತ್ರಕ್ಕೆ ಬಂದು ಪ್ರಾರ್ಥನೆಗಳನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸುತ್ತಾರೆ. ದೇವರು ಅವರೆಲ್ಲರನ್ನು ಸಂತ ಜೂದರ ಮುಖಾಂತರ ಅರಸುತ್ತಾರೆ ಎಂಬ ನಂಬಿಕೆ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಇದೆ. ಆದ ಕಾರಣ ಈ ಸಂತ ಜೂದರ ಈ ಪ್ರತಿಮೆಯ ಮೆರವಣಿಗೆಯ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಸಂತ ಜೂದರು ನಮಗಾಗಿ ವಿನಂತಿಸಿರಲಿ, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲಿ ಮತ್ತು ದೇವರ ಆಶೀರ್ವಾದಗಳನ್ನು ಬೇಡಲಿ ಎಂದು ನಾನು ಈ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಆಶಿಸುತ್ತೇನೆ. ಈಗ ವಂದನೀಯ ಸ್ವಾಮಿ ಅಬ್ರಾಮ್ SVD ಧರ್ಮಗುರುಗಳು ಒಂದು ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯನ್ನು ಮಾಡಿ ನಮಗೋಸ್ಕರ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲಿಕ್ಕಿದ್ದಾರೆ. ಜೀವಂತ ದೇವರಾಗಿರುವಂತಹ, ಏಕೈಕ ದೇವರಾಗಿರುವಂತಹ, ಸರ್ವಶಕ್ತ ದೇವರಾಗಿರುವಂತಹ ನಮ್ಮ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತರಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಸಹೋದರ ಸಹೋದರರೇ, ಇವತ್ತು ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಸಂತೋಷದಿಂದ, ಆನಂದದಿಂದ ಹಾಗೂ ಭಕ್ತಿಪೂರ್ವಕವಾಗಿ ಸಂತ ಜೂದರ ದೇವರವರ ಮಹೋತ್ಸವವನ್ನು ಆಚರಿಸುತ್ತೇವೆ. ಇದೊಂದು ನಮ್ಮ ಸೌಭಾಗ್ಯವಾಗಿದೆ. ಸಂತ ಜೂದರ ಈ ಪಕ್ಷಿಕೆರೆಯು ಪುಣ್ಯ ಕ್ಷೇತ್ರವಾಗಿದೆ. ನಾನು ಚಿಕ್ಕಂದಿನಿಂದ ಈ ಸ್ಥಳಕ್ಕೆ ಭೇಟಿ ಮಾಡುತ್ತಾ ಬಂದಿದ್ದೇನೆ. ಇಲ್ಲಿ ಬಂದು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಿದ್ದೇನೆ. ನಾನು ನೋಡ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ, ಇಡೀ ಲೋಕದಿಂದ, ವಿವಿಧ ಭೂಖಂಡಗಳಿಂದ, ಕಾಂಟಿನೆಂಟ್ಸ್, ವಿವಿಧ ದೇಶಗಳಿಂದ, ವಿವಿಧ ಊರುಗಳಿಂದ, ವಿವಿಧ ಧರ್ಮದ ಜನರು ಈ ಸ್ಥಳಕ್ಕೆ ಭೇಟಿ ಮಾಡುತ್ತಾರೆ. ಏಕೆಂದರೆ ಇಲ್ಲಿ ದೇವರ ಸಾನ್ನಿಧ್ಯವಿದೆ, ದೇವರ ಆಶೀರ್ವಾದವಿದೆ, ದೇವರ ಕೃಪಾವರಗಳು ಇವೆ. ಆದ್ದರಿಂದ ಪಕ್ಷಿಗೆರೆ ಇದು ಒಂದು ಪುಣ್ಯ ಕ್ಷೇತ್ರವಾಗಿದೆ, ಪವಿತ್ರ ಸ್ಥಳವಾಗಿದೆ, ಪರಿಶುದ್ಧ ಜಾಗವಾಗಿದೆ. ಇಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿದ್ದನ್ನು ಸಂತ ಜೂದರ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮುಖಾಂತರ ಅವರ ವಿನಮ್ರವಾದ ಕೋರಿಕೆಗಳ ಮುಖಾಂತರ ದೇವರು ನಮಗೆ ಒದಗಿಸುತ್ತಾರೆ ಎಂಬುದು ಭಕ್ತರ ನಂಬಿಕೆಯಾಗಿದೆ. ಪವಿತ್ರ ಪುಸ್ತಕದಲ್ಲಿ ಸಂತ ಜೂದರ ಒಂದು ಪತ್ರವಿದೆ. ಆ ಪತ್ರದಲ್ಲಿ 20ನೇ ವಚನದಲ್ಲಿ ನಾವು ಓದುತ್ತೇವೆ. ಸಂತ ಜೂದರು ನಮಗೆ ಹೇಳ್ತಾರೆ, ನಿಮ್ಮ ಜೀವನವನ್ನು ನಿಮ್ಮ ಪವಿತ್ರ ವಿಶ್ವಾಸದ ಮೇಲೆ ಕಟ್ಟಿ ಬೆಳೆಸಿರಿ, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ಭರಿತರಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಿರಿ. ಅಂದರೆ ನಮ್ಮ ಜೀವನವನ್ನು, ನಮ್ಮ ಸಮಾಜವನ್ನು, ನಮ್ಮ ಕುಟುಂಬಗಳನ್ನು, ನಮ್ಮ ಪ್ರತಿಯೊಂದು ಕೆಲಸ ಕಾರ್ಯಗಳನ್ನು ನಮ್ಮ ಪವಿತ್ರ ವಿಶ್ವಾಸದ ಮೇಲೆ ಕಟ್ಟಿ ಬೆಳೆಸಬೇಕು. ದೇವರೇ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತರನ್ನು ಲೋಕಕ್ಕೆ ಕಳಿಸಿದರು. ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತರೇ ದೇವರಾಗಿದ್ದರು, ದೇವರಲ್ಲಿ ಐಕ್ಯರಾಗಿದ್ದರು, ನಮ್ಮ ರಕ್ಷಣೆಗಾಗಿ ಈ ಲೋಕಕ್ಕೆ ಬಂದರು. ಅವರಲ್ಲದೆ ಬೇರೆ ರಕ್ಷಕರು ನಮಗಿಲ್ಲ. ಅವರ ಮಾರ್ಗದಲ್ಲಿ ನಾವು ನಡೆಯಬೇಕು. ಅವರು ಹೇಳಿದ್ದಾರೆ, ನಾನೇ ಮಾರ್ಗವು, ನಾನೇ ಸತ್ಯವೂ, ನಾನೇ ಜೀವವು. ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತರಲ್ಲಿ ನಮಗೆ ಮಾರ್ಗವಿದೆ, ಸ್ವರ್ಗದ ಮಾರ್ಗ, ನಿತ್ಯ ಜೀವದ ಮಾರ್ಗ, ಮೋಕ್ಷದ ಮಾರ್ಗ. ಅವರಲ್ಲಿ ನಾವು ಸತ್ಯಸಂಧತೆಯಿಂದ ಜೀವಿಸಬೇಕು ಹಾಗೂ ನಿಜವಾದ
ಶಾಶ್ವತ ಜೀವವನ್ನು ಯಥೇಚ್ಛವಾಗಿ ನಾವು ಪಡೆಯಬೇಕು. ಸಂತ ಜೂದರು ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತರ ಆಪ್ತ ಸಂಬಂಧಿಕರಾಗಿದ್ದರು, ಅಂದರೆ ಅವರ ಚಿಕ್ಕಮ್ಮರ ಮಗನಾಗಿದ್ದರು. ಆದರೂ ಕೂಡ 2000 ವರ್ಷಗಳ ಹಿಂದೆ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತರಲ್ಲಿ ಈ ಲೋಕದಲ್ಲಿ ಜೀವಿಸುವಾಗ ಜೂದ ತದ್ದೇವರವರು ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತರನ್ನು ಹಿಂಬಾಲಿಸಿದರು, ಅವರ ಅನುಯಾಯಿಯಾದರು ಹಾಗೂ ಅವರ ಅಪೋಸ್ತಲರಾದರು. ಅವರು ಸುವಾರ್ತೆಯನ್ನು ಸಾರಿದರು. ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತರು ಅವರಿಗೆ ಸ್ವಸ್ಥತೆಯ ವರವನ್ನು ನೀಡಿದರು. ಎಡೆಸದ ರಾಜನು ಕಾಯಿಲೆಯಿಂದಿದ್ದಾಗ, ಮರಣಾಂತಿಕ ಕಾಯಿಲೆಯಿಂದ ಮರಣಿಸುವಾಗ ಅವರು ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತರನ್ನು ಹೇಳಿ ಕಳಿಸಿದಾಗ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತರು ಜೂದು ತದ್ದೇವರನ್ನು ಕಳಿಸಿದರು. ಜೂದು ತದ್ದೇವರವರು ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತರು ಕೊಟ್ಟಂತಹ ತಮ್ಮ ಒಂದು ಹೋಲಿಕೆಯ ಆ ಚಿತ್ರವನ್ನು, ಪಿಕ್ಚರನ್ನು ತೆಗೆದುಕೊಂಡು ಹೋದರು. ಅದನ್ನೇ ಅವರ ಹೃದಯ ಮೇಲೆ ನಾವು ನೋಡ್ಬೋದು. ಆ ಚಿತ್ರವನ್ನು, ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತರ ಪಟವನ್ನು ಎಡೆಸದ ಮಹಾರಾಜನು ನೋಡಿದ ತಕ್ಷಣ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತರ ಕೃಪೆಯಿಂದ ಅವರು ಮರಣಾಂತಿಕ ಕಾಯಿಲೆಯಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಹೊಂದಿದ್ದರು. ಅವರಿರುವಂತಹ ದೆವ್ವದ ಆ ಒಂದು ವಶೀಕರಣದಿಂದ ಅವರಿಗೆ ಬಿಡುಗಡೆಯಾಯಿತು. ಅದೇ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಜೂದ ತದ್ದೇವರವರು ಅವರ ಜೀವನ ಕಾಲದಲ್ಲಿ ಹಾಗೂ ಈಗಲೂ 2000 ವರ್ಷಗಳಿಂದ ಎಲ್ಲೆಲ್ಲಿ ಅವರ ಪುಣ್ಯಕ್ಷೇತ್ರಗಳಿವೆ ಅವೆಲ್ಲ ಸ್ಥಳಗಳಲ್ಲಿ ವಿಶೇಷವಾದ ಪವಾಡಗಳನ್ನು, ಅದ್ಭುತಗಳನ್ನು, ಸ್ವಸ್ಥತೆಗಳನ್ನು, ರೋಗ ರುಜಿನಗಳನ್ನು ಗುಣಮಾಡುವುದನ್ನು, ಬಿಡುಗಡೆಗಳನ್ನು ಮಾಡುತ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಅಂತಹ ಈ ಪುಣ್ಯ ಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ಪಕ್ಷಿಗಿರಿಯಲ್ಲಿ ಸಂತ ಜೂದರವರ ಆ ಪವಿತ್ರ ಸ್ಥಳದಲ್ಲಿ ನಾವು ಇದ್ದೇವೆ. ನಮ್ಮದು ಸೌಭಾಗ್ಯವಾಗಿದೆ. ಇಲ್ಲಿಯ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮುಖಾಂತರ ಈ ಊರಿನಲ್ಲಿ ಎಷ್ಟೋ ಅಭಿವೃದ್ಧಿಯಾಗಿದೆ, ಎಷ್ಟೋ ಜನರು ಒಳ್ಳೆಯದನ್ನು ಪಡೆದಿದ್ದಾರೆ. ಆದ್ದರಿಂದ ಇವತ್ತು ಈ ಹಬ್ಬದ ದಿನ ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಕಣ್ಣು ಮುಚ್ಚಿ ದೇವರನ್ನು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸೋಣ. ಸಂತ ಜೂದರ ಆ ವಿನಮ್ರ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮುಖಾಂತರ ದೇವರು ಈ ಪಕ್ಷಿಗಿರಿ ಊರನ್ನು ಹಾಗೂ ನೆರೆಕರೆಯ ಎಲ್ಲ ಊರುಗಳನ್ನು, ಈ ಊರಿನಲ್ಲಿರುವ ಪ್ರತಿಯೊಬ್ಬ ಜನರನ್ನು, ವಿಶೇಷವಾಗಿ ಸರ್ಕಾರಿ ಉದ್ಯೋಗದಲ್ಲಿ ಇದ್ದವರನ್ನು ಹಾಗೂ ವಿವಿಧ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಈ ಪಟ್ಟಣದಲ್ಲಿ ವ್ಯಾಪಾರಗಳನ್ನು ಮಾಡುವವರನ್ನು, ಕೃಷಿ ಮಾಡುವವರನ್ನು, ಕುಟುಂಬ ಜೀವನವನ್ನು ಜೀವಿಸುವವರನ್ನು, ಚಿಕ್ಕ ಮಕ್ಕಳನ್ನು, ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿಗಳನ್ನು, ಪ್ರಾಯದವರನ್ನು, ಅನಾಥರನ್ನು, ಕಷ್ಟದಲ್ಲಿದ್ದವರನ್ನು, ರೋಗ ರುಜಿನಗಳಿಂದ ಕಷ್ಟಪಡುವವರನ್ನು, ದೇವ ಪೀಡಿತರನ್ನು ಎಲ್ಲರನ್ನು ಆಶೀರ್ವದಿಸಲೆಂದು ನಾವು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸೋಣ. ಪ್ರಭು ನಿಮ್ಮೊಡನೆ ಇರಲಿ, ನಿಮ್ಮ ಆತ್ಮದೊಡನೆಯೂ ಇರಲಿ. ಪ್ರಾರ್ಥಿಸೋಣ. ತಂದೆಯಾದ ದೇವರೇ, ಎಲ್ಲ ವರಗಳನ್ನು ನೀವು ನಮ್ಮ ಮೇಲೆ ಸುರಿಸುತ್ತೀರಿ. ಸಂತ ಜೂದ ತದ್ದೇವರವರ ಈ ಹಬ್ಬದ ವಿಶೇಷವಾದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಈ ಊರನ್ನು, ಈ ಊರಿನ ಜನರನ್ನು, ಇಲ್ಲಿ ನೆರೆದಿರುವ ಎಲ್ಲ ಭಕ್ತರನ್ನು ನೀವು ಆಶೀರ್ವದಿಸಿರಿ. ನಿಮ್ಮ ಆಶೀರ್ವಾದಗಳಿಂದ ಸಂತ ಜೂದರವರಂತೆ ವಿಶೇಷವಾದ ಭಯಭಕ್ತಿಯಿಂದ ನಾವು ಜೀವಿಸುವಂತೆ, ದೇವರನ್ನು ಆರಾಧಿಸುವಂತೆ, ದೇವರ ಕೃಪೆಯಿಂದ ಒಬ್ಬರನ್ನೊಬ್ಬರನ್ನು ಕ್ಷಮಿಸುತ್ತಾ, ಕುಟುಂಬ ಜೀವನವನ್ನು ಪವಿತ್ರತೆಯಿಂದ ಜೀವಿಸುತ್ತಾ, ಎಲ್ಲ ರೀತಿಯ ಕಷ್ಟದಲ್ಲಿದ್ದವರ ಸೇವೆ ಮಾಡುತ್ತಾ ನಿಮಗೆ ಮೆಚ್ಚುವಂತಹ ಜೀವನವನ್ನು ಜೀವಿಸಲು ಈ ಊರಿನಲ್ಲಿ ಸಮೃದ್ಧಿಯನ್ನು, ಪ್ರತಿಯೊಂದು ಉದರ್ಗತಿಯನ್ನು, ಎಲ್ಲ ರೀತಿಯ ಕೃಪಾವರಗಳನ್ನು ನಮ್ಮ ಮೇಲೆ ಸುರಿಸಿರೆಂದು ನಾವು ನಿಮ್ಮನ್ನು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತೇವೆ. ನಿಮ್ಮ ಪುತ್ರರಾದ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತರ ಮುಖಾಂತರ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರ ಐಕ್ಯದಲ್ಲಿ ಯುಗ ಯುಗಾಂತರಕ್ಕೂ ಜೀವಿಸಿ ಆಳುವ ನಿಮ್ಮನ್ನು ನಾವು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತೇವೆ. ಆಮೆನ್. ವಂದನೀಯ ಸ್ವಾಮಿ ಏಬ್ರಾಮ್ ಡಿಸೋಜಾ ಅವರಿಗೆ ನಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಪರವಾಗಿ ನಾನು ಕೃತಜ್ಞತೆಗಳನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸ್ತೇನೆ. ಪ್ರೀತಿಯ ಸಹೋದರ ಸಹೋದರಿಯರೇ, ಸಂತ ಜೂದರ ಪ್ರತಿಮೆಯ ಮೆರವಣಿಗೆಯ ದಿನದಂದು ಮತ್ತು ನಿನ್ನೆ ಪರಮಪ್ರಸಾದದ ಮೆರವಣಿಗೆಯ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಸಹಕರಿಸಿದ ತಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಮಗದೊಮ್ಮೆ ನಾನು ಕೃತಜ್ಞತೆಗಳನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸ್ತೇನೆ. ಪ್ರತ್ಯೇಕವಾಗಿ ಕೆಮ್ರಾಲ್ ಪಂಚಾಯತಿನ PDO ಹಾಗೂ ಅಧ್ಯಕ್ಷರು ಮತ್ತು ಸಿಬ್ಬಂದಿಗಳು ನಮಗೆ ಪರ್ಮಿಷನ್ ನೀಡಿ ಎಲ್ಲ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ನಮ್ಮೊಂದಿಗೆ ಸಹಕರಿಸಿದ್ದಾರೆ. ಆದ ಕಾರಣ ಅವರಿಗೆ ನನ್ನ ತುಂಬು ಹೃದಯದ ಕೃತಜ್ಞತೆಗಳನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸ್ತೇನೆ. ಅಂತೆಯೇ ಮುಲ್ಕಿ ಪೊಲೀಸ್ ಠಾಣಾ
ಠಾಣಾಧಿಕಾರಿ ಹಾಗೂ ಎಲ್ಲ ಸಿಬ್ಬಂದಿ ವರ್ಗದವರನ್ನು ಕೂಡ ಈ ಗಳಿಗೆಯಲ್ಲಿ ನಾನು ಸ್ಮರಿಸಿ ಅವರಿಗೆ ನನ್ನ ಕೃತಜ್ಞತೆಗಳನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸ್ತೇನೆ. ಯಾಕೆಂದರೆ ಅವರು ಕೂಡ ನಮಗೆ ಬೇಕಾದಂಥ ಎಲ್ಲ ಪರ್ಮಿಷನ್ಗಳನ್ನು ನೀಡಿ ಈ ಒಂದು ಕಾರ್ಯಕ್ರಮವನ್ನು ಹಮ್ಮಿಕೊಳ್ಳಲು ಸಹಕರಿಸಿದ್ದಾರೆ. ಅವರಿಗೂ ಕೂಡ ನಮ್ಮ ತುಂಬು ಹೃದಯದ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಈ ಮೆರವಣಿಗೆಗೆ ಸಹಕರಿಸಿದ ತಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ, ಈ ಊರವರಿಗೆ, ಪರವೂರವರಿಗೆ, ಎಲ್ಲ ಭಕ್ತಾದಿಗಳಿಗೆ ಒಂದೇ ಮಾತುಗಳಲ್ಲಿ ಕೃತಜ್ಞತೆಗಳನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸುತ್ತಾ ದೇವರು ಸಂತ ಜೂದರ ಮುಖಾಂತರ ತಮ್ಮೆಲ್ಲರನ್ನು ಅರಸಲೆಂದು ನಾನು ಬೇಡುತ್ತೇನೆ. तमगेल्लरिಗೂ मगदೊಮ್ಮೆ कृतज्ञतेಗಳು. मगजनो आता आम्ही परत इगचे पुरुषावर पाठीवेचे ओढोला इल्याप्रमाणे पहिले कुरीस ताजे उपरांत तोरी पुलांनी बोर्डन वाती आणि ताजे उपरांत भुरगीं युवाजाना आणि वडांनी आम्ही सगळ्यांनी पुरुषावाक मेळून भक्तीपणान इगेचे घेचे आणि थंय सर गेल्या उपरांत निमाणे आशीर्वाद आणि जेवणाचेर बेसां तेदोपर्यंत आम्ही सांगतार सौम्या मुजा देवा सर्गींच्या धन्या अर्गा तुका महिमा तुका जाऊ होगुळाप तुका जाऊ आता आणि सर्वदा मुजा सौम्या मुजा देवा सर्गींच्या धन्या अर्गा तुका महिमा तुका जाऊ होगळाप तुका जाऊ आता आणि सर्वदा कसो हांव उपकार ओ तुजी काकूत भावंडांचेर तुज्या पाटय दैवीक आधार सोडवून धर्मोचो तारूक सर्वांचो भावंडूक कसो हांव उपकार God
तुमुजो गोळी मोगासो बावडू कसो हांव उपकार दी तुजी दया ये जेजुराया पाटय दैवीक आधार सोमी तुमुजो गोळी मोगासो बावडू कसो हांव उपकार दी तुजी दया ये जेजुराया पाटय दैवीक आधार मुझा सोम्या मुझा देवा सर्गींच्या दनिया अर्गा तुका महिमा तुका जाव होगळा तुका जाव आता आणि सर्वदा
मोगाचनो आता जेवणाचेर आशीर्वाद मागून निमाणे बेसांव दितात मनादी बाप आल्बन डिसोजा रेक्टर सान लॉरेसाची बसिलिका आत्तूर खारकोळ हांगाचे आमचे आदले विगार आमचे खातीर मागतले आनी बेसांव दितले. सर्गींच्या सर पदवेदरा बापा आमी तुका अर्गां दिता. तुज्या सेवका जेजूच्या भावा सांजो देवाच्या वार्षिक पुरुषावार ताच्या चेहऱ्याचो पुरुषांव काढणं अपुर्बेच्या मिसाच्या बलिदानांत बरवशेचे देवाचे उतार आमी आयकोन तुका आराधन करणं पुरुषांवा मारिफात तुका आमी महिमा दिली. फाटल्या 9 दिसांत हांव हांगासर विविध तेसावां घेवन विविध अत्रे घेवन विविध मागणी घेवन ह्या नव्या मारिफात आमची मागणी तुका भेटयली. फाल्याच्या वर्त्या दिसा दिनवासतांचे बलिदान भेटोवन फाटल्या 1 वर्सा सांज उदा मारिफात मेळिल्ल्या उपकारांक कारगा दिवंक आमी तयार जाता आसतना फाटल्या 9 दिसांनी आयनी आयच्या कार्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता. आमी तुजो आभार मानता सोम्या जेजू क्रिस्ता. आयच्या दिसा कालचे आनी आयचें हें कार्य अपुर्बायेन जाल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता आसतना कालच्या दिसा तुजी भोव पवित्र कूड पुरुषावार वर्ण त्या कुडितान दैवीक सकत जोडून आज तुज्या भावा सांजुदाच्या पवित्र इमाज घेवन ह्या खातीर मागणें भेटोवन हांगासर आमी सांगता मेळ्ळ्या. आज हांगासर आसा केल्या ह्या जेवणाचेर तुजे आशिर्वाद घाले. हे दान दिल्ल्यांचेर आशिर्वाद घाले. ह्या सेवेच्या वखदां एक कुटाम जावन एका काळजाची एका मनाची जावन ही फिरगज बांदच्या ह्या पुनशेत बांदच्या ह्या वेळार आम्हा समेस्तांक तुज्या कृपेन बरं कुडीची भलायकी आत्म्याची घटाय आमकां लाभय आनी सर दानीचेर विविध तरांनी कुमक केल्ल्या सेवकांचेर तुजे आशिर्वाद घाल आनी ह्या मारिफात आमचो एकवट सोडय आमचो एकवट वाडय दिसपडतो ग्रास आमकां समेस्तांक फावो कर म्हण आमी मागता. ह्या वेळार आमी उडासकाण मागता. ताणेन बुकेवन आशेवच्या लोकांची तूं बिरमत पाव. दिसपडत्या ग्रासा खातीर आवडेवच्या लोकांची तूं बिरमत पाव. फावो त्या वेळार काण पिवान दिसपडतो ग्रास आम्हा समेस्तांक मेळाशें कर म्हण मागतना तुजे आशिर्वाद आम्हा समेस्तांचेर लाभय म्हण मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आम्हा समेस्तांचेर ह्या जेवणाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. मोगाचेनो निमाणें गीत जाल्ल्यांत जेवण 2 कावंटरांनी थंयसर जेवण रेडी आसा. मेन जेवण 2 कावंटरांनी मागीर शीत आनी सांबार आनी इतर मागीर 2 कावंटरांनी आसा. बोवा पुर्बायन सिस्तेन सुदारसूंक हांव तुमचे लागीं उपकार मागता. आज सकाळीं तावन संजे पर्यंत जायत्या जाणांनी हांगासर येवन रांदपाक कुमक केल्ली तांचो हरी एकल्यास उपकार बावरतना मोगाचेनो आतां रातीक परत 9 तावन इल्लीशी रांदपाक कुमक करूंक आसा. जे कोणाक साध्य आसा आमी लक्षिल्ली आनी जर तर फाटीं पावोवंक तुमकां फाटीं वचोवंक कस जाता म्हूण बघता आमी पावोवची वेवस्थाय करता. रांदपाची तयारी जाल्या उपरांत तुमकां घरा पावोवची वेवस्था आमी हांगासर करता. त्या लागून कोण बऱ्या मनाची आमकां हांगासर कुमक करूंक आशेता जाल्यार 9 वरां उपरांत थोडो वेळ रावन रांदपाक मास शिंदूंक आसा आनी इतर संगती करूंक आसात कुमक करचें म्हूण हांव तुमच्या लागीं परत उपकार मागता. परत आज आमकां सांगात दिल्या बाप अब्राम बाप आल्बन तांचो आनी तुमचो हरी एकल्याचो उपकार मावता. गायन मंडळी की देव बरें करूं. हरी एकल्या की देव बरें करूं. निमाणें गीत आमी गावया. Suarta tu per
वाड्या सगुरकार वाड्याच्या प्रतिनिधींनी मुखार येवन वाड्याची पिरजेंत आसा फाल्यां त्या बँडार हांगासर येवन ती पिरजेंत पाटी आनी येतात त्या देखून तांणी मुखार येवन हो पिरजेंतलो महान स्विकार गजे म्हणून हांव उपकार मागता संजूद वाड्या सगुरकार आनी नेमेतले प्रतिनिधींनी देवा निवारण कामचे देवा आमच्या बापाच्या आमेन.